साबरा रिबेलो आमगे इंदिराच्या घरांतल्यान आमगेली आनी तेन्ना आमकां इंदिरा घेयना आमी पळय आमी स्वता येयला इतलीं वर्सां. 2015 डेमोलिशन ऑर्डर पास जालेली. नवीन ऑफिसर आहा रे कडेन, तेणी रोखडे स्टे ऑर्डर हाडली आनी ती कोर्टान घायली. मागीर 2017 हांवें परती हें जाली, तेन्नाय तशें केलें तेणी. स्टे ऑर्डर हाडली आनी कोर्टान घायली. वयल्या उपरांत हांव कॅश घेता तेगे भुरगीं कितें सांगता, चेडवां, आमकां सगळें प्रूफ आहा चेडवांगेली. तेणी सांगता, आमी तेका कांयच ऑर्डर दिलो ना, कितें बरोवन दिलो ना, रिटर्न ना. तो म्हणटा हांव केअर टेकर. तेणी म्हणलें, कितें दाखय तुगेलें प्रूफ दिलो आहा तें? अशें म्हणल्यार तेका कांय ना. मागीर आतां न्हू बाबा, आतां चड जालें तेंगेलें, चड जालें. मुखार यान आमगे मुखार यान सगळीं इतलो thank you आनी कितें कितें. आमी मुन्सिपालिटी कंप्लेन केलें, मुगे घोवान घोवान कंप्लेन केलें. कितें केलें तेणी न्हू, ते येता एकूता येवन भोंवप म्हणटाय कितें, मागीर कांय खबर ना. ते भितर कितें करता आमकां खबर ना. मागीर चेड्यान एक दिगंबरा चेड्याक फोन मारलो आनी तेका सराकय सांगिल्लें आनी तेका दिगंबरा चेड्यान आमकां हेल्प केली. तेणी रोखडे तेणी कोण तेका सांगून रोखडी तेणी न्हू आनी सगळें तेगेली हें केली भितर काडून. आनी तेका म्हणटा आमी मातशें हें जालें कितें, आमकां हेल्प केलें म्हणटा. आनी आतां न्हू बाबा, चड जालां जालां जालां, सगळें चड हें करूं, कितलें हॅरेसमेंट, आमकां कंप्लेन आहा कितलें. हें आसा जें आहा, हें सगळें इलिगल आसा. जो राहुल जैन म्हणतो, हें स्टॅकिंग केलां material in the setback area. He cannot do that. It is blatant violation of law. थिंगाय बी केला, भितरूय बी केला, घरा भितर. He is using that is commercial activity, that is purely residential. Okay, he cannot use that. He cannot do that. So order has been passed on 22nd of October to take out all the stacking material and confiscate it and put in municipal. That's the order of the CEO. ताचे कडेन कितें पेपर बिपर आहा राहुला कडेन? He doesn't have anything. तेजे कडेन प्रॉपर्टी पेपरूच ना. He is just a trespasser. He is just a trespasser in this property. तेका कितें दाखय म्हणल्यार कांय दाखयना. कोर्टाकूय बी कांय दिलें ना ताणें, म्युनिसिपल कोर्टान. तेजे कडेन कांयच ना. तो म्हणटा आपण हावस टॅक्स पे करता. That is, house tax paid is only of the structure of residential unit, not commercial. तो आनी आनी कितें दाखयता तो, कमर्शियल टॅक्स फारीक करता म्हणून. That is not, because he should have commercial tax municipality. He should have shop establishment license. Nothing is there with him.